राजेश बाब, आज मुख्यमंत्र्यांनी स्टेटमेंट केला की सातवे कॅसिनो खंय आपूण परवानगी ना, आपूण येवपाक दिवचो ना म्हणून अशें कितें तरी तेणी स्टेटमेंट केला. तेजेर तुमी कितें म्हणटा? कित्याक तुमी हो कॅसिनोचो विशय म्हणल्यार सारको ओडून दवरलेलो आसा तुमचे वाठारान येता म्हणून तेजेर कितें म्हणटात? ते कशें आसा मरे, हांव खरें म्हणटलें आयज खरेंच मना काळजांच्यान आमच्या रेजमोगेच्या नागरिकाच्या वतीन मुख्यमंत्र्याचे हांव आभार व्यक्त करतां. कित्याक जो विशय आमी लावन दवरलेलो आमच्या स्थानीक लोकांक, स्थानीक फिशरमॅन, कित्याक इफेक्टेड एरिया तर पयशे जाल्यार चडशे मरे आमकांच जाताली. पणजेकार हे सिरियस केन्नाच नासले. फर्स्ट टायम ते सिरियस जावन भायर सरलेले. पण इफेक्टेड एरिया म्हणटा ते आमचे रेजमागूस. ज्या मांडवीच्या तिरार जो लोक हजारां शेकड्यांनी लोक तिसऱ्यो म्हण, वेगळे नुस्तें म्हण खावन पोट भरतालो तशें विकतालोय. वो खंय तरी मरे तेका नास्तूच जावपा आनी बंद पडपाचो प्रयत्न आसलो. खंयचो आमचो वेवसाय आसा तो. तेका लागून परत एकदां मुख्यमंत्री अभिनंदन करता. पण मुख्यमंत्र्यान आपल्या उतराचेर शब्द दिला पण शब्द पाळचो. कित्याक हो विशय सेन्सिटीव आसा. एखाद्या जाग्यार 70 लोकांची कॅपॅसिटी आसलो कॅझिनो काडून त्या जाग्यार 2000 लोकांची कॅझिनो हाडप ही सादी गोश्ट न्हू. कित्याक तेजे भरपूर वायट परिणाम आमच्या मांडवी नदीर जावपाचो आसलो. खरेंच आयज मनाक आयकून म्हाका बरें दिसलें जेन्ना सांजचे पयले मुख्यमंत्री सांगलें बाबा कॅझिनो थंय खंय दिवचें ना आनी आजून आमी परमिशन दिवंक ना. आमकां कॅझिनो हो मांडवीन नाका. तुमी ऑफशोर खंय दोनापावल व्हरा, खंय भायर व्हरा, तेणें गेणें कांय ना. पूण जेन्ना किनाऱ्याचेर जे लोक आमचे फिशरमॅन आपलें पोट भरता, भुरग्यापणांत कितकी तरी वर्सां हेंच्यांनी वयर काडलीं, लग्नां केलीं, बाबा खंय खंय वेगळे जाग्यार गेले, शिकपाक गेलीं भायर आवट ऑफ कंट्री, त्या जाग्यार कॅझिनो हाडून पोटार मारपाचो सरकाराचो प्रयत्न केल्लो पळय तो एकदम सगळ्यांक लागलेलो. आमी ना म्हणिना. आमी सुद्दां अवेरनेस केल्ले, पंचायती स्पेशल ग्रामसभा केल्ली, अवेरनेस मिटींग घेतलेली आनी तशें जावन तो सरकारान निर्णय घेतला आनी परत तेचें देव बरेंच करूं म्हणटा तेका. विश्वास आहा तुमकां डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर? कित्याक तेणी जे फाटीं घेता म्हणल्यार तेणी ते कॅझिनोचेर ना तेणी फाटीं घेता म्हणून तिणें म्हणलें कॅझिनो आपूण कसोच हाडूंक दिवचो ना. या बाबा खंय तरी आमी विश्वास आहा? हो धरचोच पडलो न्हू. प्रत्येक गोश्टीक आमी विरोधाक विरोध करप ना न्हू. खंय तरी कोणें विश्वास दवरूंकूय जाय न्हू. शेवटी कशें आसा तो ते शेवटी राज्याचो प्रमुख तो. राज्याचो प्रमुख जेन्ना एखादो पळय उतार येता त्या भितर खंय तरी आमी रावपाक जाय. दोतोर प्रमोद सावंताक भरपूर खबर आसा बाबा कॅझिनो थंय येवन सगळे वॉशार पडटले ताका खबर आसा. तेका लागून म्हाका दिसता 2 पावलां प्रमोद सावंत फाटीं गेला. आनी हांवूय सांगता तुका म्हटलें तुका सांगता हे बाबतींत हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर 100% विश्वास दवरता. कित्याक सांगता तेणी हे निर्णय घेतला आसलो पळय तो लोकांच्या हिता खातीर. हो निर्णय म्हाका सरकारा कडेन बाबा तेका फायनान्शियल कितके गावता आमकांय खबर आसा. कितें म्हणून कॅझिनोच्या सोर्स ऑफ इन्कम येता म्हणून सरकारी नोकरांक पगार पडटा हे सगळें जनतेक खबर आसा. एखादो कॅझिनो फाल्यां तिणें काडले काय ना फायनान्शियल गरिबी घडटली आनी मान्य करपाक जाय आमी तरी. कित्याक दुसरो एडिशनल सोर्स ऑफ इन्कमचो गव्हर्मेंटाक ना. टुरिजम सेक्टर म्हणशी मायनींग आमचे डम जाल्लें आसा. कितें तरी बाबा नवीन तेणें पॅरल तयार केल्ले ते ना न्हू. डिपेंडंट आसा हें मान्य. हांवूय मान्य करता, सरकारूय मान्य, गोंयची जनताय मान्य करता. कॅझिनोचेर आमी डिपेंडंट आसा. ओके. शेवटचो प्रश्न विचारता. हे तुमकां दिसता की खंय तरी पॉलिटिकल स्टँड घेतला? कित्याक हो वर्स म्हणटा तो आमी इलेक्शनाचो काळ हो आतां CCP आसा, मागीर असेंब्ली आसा, तेजे खातीर हो फाटीं घेतला आसतलो अशें दिसता तुमकां? पळय हें येणाऱ्या काळात तुमी टेम्पररी लोकांक कितें मूर्ख बनोवपाचो प्रयत्न करता. लोक प्रत्येक कडेन लोक मूर्ख जावपाचे ना. लोक आतां भरपूर हुशार जाल्ले आसा. तुमी पयलें आसा दोन आतां आंदोलनां खंय गोंयाभर चालू आसा ती. इलेक्शन वर्सा आहा ते आसा. लोक झगडटा स्वताच्या हेच्या खातीर गोंय वचपाक लोक झगडटा. आमची नदी बरी उरची लोक झगडटा. वैयक्तीक आनी प्रश्न ना हो वेरेकाराचो प्रश्न, निल्लीकाराचो प्रश्न, हो पोटाचो प्रश्न. एखाद्याच्या पोटार मारून तूं लोकांक बेकार करपाचो प्रयत्न करूंक जायना न्हू. तरी सुद्दां म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आमकां उतार दिला ते उतार फाटीं घेवचो ना. त्या उतराचेर शेर्त रावतलो ही आशा बाळगुया न्हू. देव बरें.